चोरयो ज्यो जाता पळय, हांव आतां आमचे पुलीस डिपार्टमेंट आहा, वेर्ना पुलीस आहा, तांकांय आमी इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्म केलें. आमी पंचायतीन सुद्दां आमी रेजोल्युशन घेतलें. कितें पुलिसांक कितें तांकां पी I कडेन उलय, पी I म्हणपाक लागलो, पंचायती सायडीन तुमी कितें करतलो? तें आमी पंचायती सायडीच्यान आमी एक रेजोल्युशन घेतलें आनी की तांकां एक लेटर करतलो. कितें मेन म्हणल्यार पुलीस पेट्रोलिंग जें आहा पळय, आमच्या एरियान जे पेट्रोलिंग खूब कमी आहा, रातच्या टायमार पेट्रोलिंग वाडोवपाक जाय. सेकंड थिंग आनी एक आहा म्हणल्यार कितें, एक तर लोक, खुबशे लोक भाड्याक रावता हिंगा. कोण खंयच्यान खंयच्यान येता, कोण येता, कोण बेंगालच्यान येता, कोण आनी खंयच्यान येता, बिहारच्यान येता. पूण हेंचे मेन जे भाड्याक जो लोक रूम दिता पळय भाड्याक, तेंचे मेन ते ओनराचे एक ड्युटी आसपा जाय की तेंचे मेन पुलीस वेरिफिकेशन केल्लें जाय. विदावट पुलीस वेरिफिकेशन तुमी कोणाकूय रूम दिता, कोणूय भाड्याक दिता, कोण येता वता, कोणाक कितें खबर ना. ते मेन आतां पुलिसांक आमी लेटर करता की तेंचे मेन पुलीस वेरिफिकेशन जावपाक जाय आनी मेन आनी सेकंड थिंग म्हणल्यार पेट्रोलिंग जावपाक. तेन्ना ते चोरयेचेर कितें तरी हें जातलें. कितें आमकां खबर ना खंयचे लोक कोण खंय येवन रावता, कोण रावता, कोणाक कितें खबर ना. तेंचे एड्रेस प्रूफ ना, कांय ना. बेश्टे येता वयता, 2 म्हयने रावता वयता. म्हणल्यार एटलिस्ट तेजेर बेजीक मेन म्हणल्यार पुलिसांक एक्शन घेवचें पडटलें. कितें मेन पुलीस वेरिफिकेशन तेंचें क्लियर केलें, भाड्याक जे दिता पळय तांकां मेन टार्गेट करपाक जाय आनी तेंचें पुलीस वेरिफिकेशन केल्यारूच तांकां दिवपाचें रूम अशें ना. तेन्ना चोरयेचे इशू चालूच आसतले आनी दिसान दीस चोरी चोरी वाडत वयतली. तर तीन फ्लॅटांनी चोरी जाल्या आनी त्या फ्लॅटांतल्यान लोकांचे भांगर आनीक कॅश हे राती चोरलं खंय. सो अशीं प्रकरणां जीं आसा पळय, हे एरियन सर्रास जायत आसा. तेन्ना हांव मागता आमचे वेर्ना पी I आनी वास्को पी I हांचे कडेन की तांणी हांगा एक लक्ष घालचें आनी तेच भशेन मागता आमचे एस पी सावथ गोवा हाजे कडेन की ताणें बीन हें लक्ष घालचें आनी ज्यो चोरयेची प्रकरणां जीं जातात, तूं फाटल्या दिसान पळयता, निवाडे जाल्ली, मागीर चिखले, मागीर हांगा आपले वाड्या बिड्या ते चालूच आसा ह्यो चोरयो. तेन्ना एस पीन मातशें लक्ष घालचें आनी हाजेर हे कोण पळय चोर आसा तेंचेर तांकां धरपाचें अशें मागता. आनीक फाटल्या दिसांनी पेट्रोलिंग चलतालें बरें, पूण ह्या दिसांनी मातशें तें कमी जाल्लें आसा. तेन्ना ताजेरूय बी तांणी लक्ष दिवचें. आनीक हांगा तुमी पळयतात, चडशे भाड्याची गाडी चलयतात लोक, तर रात रातभर भाडें घेवन वतात, घरान कोण आसना. सो फॅमिलीज एकट्यो आसता, असले लोक हांगा हे एरियेन रावता. म्हणून हांव मागता की पेट्रोलिंगाचेर मातशें पी I, दोनूय पी I, Verna आनीक वास्को हांणी भर दिवचें आनी पेट्रोलिंग करचें, जेणे करून असले जे चोर आसात हे समज खंय तर षडयंत्र करता ते आनी रातचे जे येता पळय तेन्ना तांकां धरपा जाय, नाजाल्यार ते मेळपाक व्हेरी मुश्कील. कारण हांगा पळयतात, खुबशीं कन्स्ट्रक्शनां नवी नवी येता आनी लेबर्स, खुबशे लेबर्स हांगा आयिल्ले आसात जे गोंयकार न्ही. सो तांकां वेरिफिकेशन जें आसा ती प्रत्येक सायटीर वचून पळोवपाचें की जे लेबर आसा तांकां वेरीफाय केला काय ना हें पळोवपाचें म्हाका दिसता खूब जरुरी आसा. कारण अशें समज केलें जाल्यार, समज डावटफूल आसा जाल्यार कॉन्ट्रेक्टरा विचारपाचें की बाबा हो मनीस कितें आसा जाल्यार थ्रू कॉन्ट्रेक्टर सुद्दां आमी ताका धरपाक शकता पुलीस. सो हांव मागता की जे वेरिफिकेशन कार्ड आसा पळय ताजेर मातशें लक्ष दिवचें.